आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे 12 तारखेर येणारे 12 एप्रिलाक गोंयान तेंची जाहीर सभा आसा. 2014 निवडणुकीक आमचें मार्जीन जें आशिल्लें तें 1,6,500 आशिल्लें. उत्सव आनी आशिर्वाद हे लोकांचे जे काही मूड आसा तो पळयले नंतर आमी तें मार्जीन ह्या वेळेर क्रॉस करतले अशें आमकां दिसता. तुमकां दिसता की मायनींग इशू प्रॉब्लम करतलो म्हणून? ना, मायनींग आमी प्रामाणीकपणे त्या सोडपाचो विषय कशे तरी आमी घडटा ते मायनींगाचे सगळ्या लोकांक खबर आसा. शिरोडचो ZP जयदीप शिरोडकार BJP कॅम्पांत. शिरोड्याचे कोफुसांव खंय ढवळीकार भावांक लागूनच शाणो जाल्यार सुदिनान लोकसभेक उमेदवार घालचो न्ही म्हूण सल्लो. शिरोड्यांतल्यान स्टार्ट केलें, आतां सांगूं नजो तो चारी कडेन दवरतलो म्हणटा, लोकसभेक रावतलो म्हणटा. शाणपणां आसत जाल्यार सुदीन ढवळीकारान उबें रावपाक जायना. एक युतीचो धर्म पाळपाक जाय. केन्ना आशिल्ली? आज हितून तेन्ना आशिल्ली. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.